नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। हांव सुमिता कुंकळकाराच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपली पळयात आयच्यो हेडलायन्स। बस्तोड्या पुला लागसार मेल्ले अवस्थेत सापडली एका दादल्याची कूड। म्हापशा पुलिसांनी पोस्टमॉर्टमा खातीर कूड दिल्या जीएमसीत धाडून फुडलो तपास सुरू। दिवचले नगरपालिकेचो नवो नगराध्यक्ष निश्चित। मुख्यमंत्री सावंत आणि प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाच्या हजेरेत साखळे जाल्ले बसकेत नगराध्यक्ष पदाचो प्रस्न जालो सुटावो। पेडण्या पालये वाठारांत दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक मरण, 2 जाण जखमी। गोंयांत पर्यटकांक लुटपाचे प्रकार थांबनात। फटीच्या ऑनलायन हॉटेल बुकिंग रॅकेटाचो पुलिसांनी केलो पर्दाफाश। सुमार 500 जाणांक तोपी घालपी 3 केली अटक। कोयराच्या प्रस्नावयल्यान मायकलाचे परतून फार। म्हापशे सगळ्यात बुरशे शार। श्रीपाद भाऊन लक्ष घालचे, मायकलाची मागणी। दोन 2027 आपूण परतून पेडण्याच। बाबू आसगांवकार म्हणटा शो मस्ट गो ऑन। थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकराचे बाबूच्या विधानाचेर नो कमेंट्स। आता पळयात खबरो विस्तारान। मंगळारा बस्तोड्या पुला लागसार उदकांत उफेल्ल्या अवस्थेत एक अनवळखी मनशाची कूड सापडली। हे विशीं म्हापशां उजो पालवी दळाक म्हायती मेळटाच तांणी कूड उदकांतल्यान भायर काडून पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडून दिल्या। म्हापशा पुलीस फुडलो तपास करतात। पणजी कंट्रोल रुमाच्यान कॉल येयल्ले म्हापसा कंट्रोल रुमाक की डेड बॉडी फ्लोटींग जाता म्हणून रिवरान ग्रीन पार्क हॉटेलान आनी गिरीन थिंगा आमी इमिडिएटली टर्न आउट केला। लिडींग फायरमॅन म्हाज्या वांगडा योगेश आमोणकर ड्रायव्हर, हितेश परब, बाणावलीकर आनी वळवयकर आमी थिंगा वचोन पळयले जाल्यार थिंगाच एक डेड बॉडी फ्लोट जाल्लेली आसली रिवरान। सो आमी इमिडिएटली कॉन्टॅक्ट केले म्हापसा पुलीस स्टेशनाक। ते आयले बरोबर आमी रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट केलें। ती डेड बॉडी उदकांतली आमी वयर काडून हँड ओवर PSI पंढरी चोपडेकाराक हँड ओवर करून दिली। म्हणजे कितें कशी कितें ड्रावन जाली ती एक्झॅक्ट कितें तें कळोंक ना, पूण तो भितर फ्लोट जाल्लो उदकान। कितें अंदाजे आयडेंटिफाय एज तेची 50 क्रॉस आसतलो तो। पेडण्या पालये वाठारांत दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एकल्याक मरण आयलें। सोमारा रातीं हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा। ह्या अपघातात दुचाकी चालक निखिल सागर ह्या तरणाट्याक मरण आयलें। तशेंच अपघातांत आनीक 2 जाण जखमी जाल्यात, तांचे जीएमसीत उपचार सुरू आसा। मध्यरात्री 1:30 वरांचेर 2 गाडयो, एक GA-F0011 ही बुलेट आणि GA-11F8642 ही एक्टिवा गाडी निखिल सागर दिल्ली हांगासरलो पर्यटक खंय तरी भोंवपाक वयतालो आणि जी बुलेट येताली ती बुलेट हरमलच्यान केरिये सायटीन वयताली। अपघात जालो आणि तातूंतल्यान निखिल सागर हो दिल्लीचो पर्यटक गंभीर जखमी जाल्लो। वेळार तेका उपचार मेळ्ळे ना, तेका लागून तो मरण पावपाची घटना घडली। पोलिसांनी ह्या घडणुकेचो पंचनामो केलो आणि मृतदेह बांबोळे हांगा शवचिकित्साक धाडिल्ल्यो। त्याच्या उपरांत GA-11F0011 ह्या गाडयेन साईश संतोष परब 25 वर्साचो भुरगो आशिल्लो, तोय गंभीर जखमी जाल्लो। ताचेरूय सध्या बांबोळी हॉस्पिटलाचेर उपचार चालू आसात। हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर। ऑनलायन फटवणुकीचे आनीक एक प्रकरण उक्ताडार आयला। ह्या प्रकरणात अस्तित्वात नाशिल्ल्या हॉटेलाच्या नावान ऑनलायन बुकिंग घेत सुमार 500 जाणांक ऑनलायन तोपी घालपी 4 गोंय पुलिशेन अटक केली। एकल्याक ग्वालियर राजस्थानच्यान जाल्यार हेर 3 जाण हैदराबादच्यान अटक केली। पळयात पुराय बातमी। फाउंड आउट दैट एक कस्टमर का और इनका कांटेक्ट तभी हो पाता था जब कस्टमर एक इनिशियल बुकिंग कर लेता था वेबसाइट पे जाके। So we feel that more than 500 people have been
they were in touch with them for bookings. How many of them actually made the payments is something which is still being worked on. But 500 से ज़्यादा लोगों को इन्होंने ये प्रॉपर्टी दिखाई और उनमें से बहुत ज़्यादा मात्राओं में लोगों ने इस पे पैसा भी दिया है. जो ट्रांजैक्शन हुई है वो वेबसाइट के थ्रू नहीं हुई है. देयर इज़ अ नंबर ऑफ द पर्सन हु इज मैनेजिंग दैट प्रॉपर्टी. बिकॉज द रेट्स विच दे वर गिविंग वर सो अट्रैक्टिव, क्योंकि बाकी जगहों के रेट्स के मुकाबले में ये बहुत सस्ते में विलास दिखते थे और ये अलग अलग जगहों की फ़ोटोज़ खींच के, जो विलास एग्जिस्ट नहीं करते, कुछ यूट्यूब पे देख के, कुछ और कहीं और, कई बार गोवा के बाहर के, उन सब विलास की फ़ोटोज़ लेके एक ऐसा रेट देते थे कि कई बार कस्टमर उसके झांसे में आके फंस जाता था और इनको कॉल करता था कि हमें ये बुकिंग दीजिए. When they would start talking to the customer, they will give him an impression that if you do not pay us some advance money immediately, this deal will go out of your hand. The customer in large number of cases has ended up paying 10 to 20,000 rupees just to secure that villa, and he is then assured कि ये villa मेरा है करके. That is what their broad modus operandi was. ह्या प्रकरणात गोंय पुलिशेन चौगांक ताब्यात घेतले. सौरभ लाल दुसेजा म्हणटा ताका ग्वाल्हेर राजस्थानाच्यान, जाल्यार सय्यद अली, मोहम्मद फिरोज आनी मोहम्मद अजरुद्दीन ह्या तिगांक हैदराबादाच्यान अटक केली. अटक केल्ले चौगूय जाण अस्तित्वात नाशिल्ल्या हॉटेलाच्या नांवान लोकांक ऑनलायन तोपी घालताले. हे चौगूय जाण खंय हॉटेलाच्या नांवान ऑनलायन बुकींग घेताले. गोंयांत सवाय भितर रूम मेळटात म्हणून लोक भुलून रूम बूक करून एडवान्स पयशेय फारीक करताले. पूण गोंयांत आयले उपरांत बुकींग केल्ले हॉटेलूय ना आनी रूमूय ना म्हणून तकलेर हात मारून घेताले. संबंदीत मनशाक फोन केल्यार फोनूय बंद. उपरांत आपली फटवणूक जाल्ल्याचे लोकांच्या लक्षात येताले. कांय जाणांनी जाल्यार पुलिशेंत कागाळय करूंक ना, पूण चंदीगडच्या पंकज धिमान ह्या पर्यटकान हे विशीं हंजून पुलिशेंत कागाळ केल्ली. ताचे कागाळी उपरांत पुलिशेन सुत्रां हलोवन ह्या चारूय जाणांक अटक केल्ली. These people used to dupe unsuspecting tourists by exploiting loopholes on renowned booking platforms such as booking.com. This present scam came to light following a complaint which was received through us through email by one Mr. Pankaj Dhiman. He is a resident of Chandigarh. He was defrauded of rupees 20,000 while attempting to book a property named Ruby Villa on booking.com. When he arrived at the location, he discovered that the villa did not exist. When we found this complaint, we had initially registered an FIR under section 318 subsection 4 of BNS at Anjuna police station. Thereafter, we were able to arrest 4 individuals. 3 of them were tracked down to Hyderabad and 1 was tracked down near Jaipur. During interrogation, the accused confessed to orchestrating the scam, and they also revealed their modus operandi. They have been identified as one Mr. Saurabh, who is a resident of Gwalior, another Mr. Sayyid Ali Mukhtar, he is a resident of Hyderabad, one Mr. Mohammad Firoz, he is also resident of Hyderabad, and Mr. Mohammad Azruddin Saif, who is a resident of Hyderabad. ये basically these people have had a history in Goa. ऐसे नहीं है कि हैदराबाद में बैठ के इन्होंने ये सब प्लान बनाया. यहाँ पे इन लोगों के almost for last 10 years they have been visiting Goa, doing small kinds of businesses in Goa. One of the person who we've arrested used to run a his father runs a photo studio in Kalangut. It's presently still going on. One of the accused we've arrested, he actually has a hotel property on lease. He is managing that property also. So ये लोग गोवा को समझते थे, गोवा में जो टूरिस्ट आता है उसकी साइकी को भी समझते हैं और ये भी समझते हैं कि किस तरीके के प्रॉपर्टीज, किस तरीके के रेट्स पे कस्टमर को बेवकूफ़ बनाया जा सकता है. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयच्या कांय वाठारांनी कोयराचो व्हडलो प्रस्न उपराशिल्लो आसा.
कळंगूट कांदोळी पंचायत सोडली जाल्यार हेर खंयचीच पंचायत कोयरा बाबतींत गंभीर येना. म्हापशा दिसान दीस कोयराचे ढीग वाडत आशिल्ल्यान गोंय पर्यटकाचें आवडटें थळ उरूना अशें आमदार मायकल लोबोचें म्हणणें. पळयात पुराय बातमी. आयज पासून आमी रेडी ना एक्सेप्ट करपाक की आमी आमचो वाडो क्लीन दवरया, आमचे सराउंडिंग क्लीन दवरया, आमी वेस्ट कलेक्ट करया. पंचायत इज स्टील नॉट व्हेरी सिरियस इन कलेक्टिंग वेस्ट. They are saying we have already given the job to the contractor. Whether the contractor is doing their job is seen by very few panchayats, and one of them, the first leading panchayat is Kalangut. Higher Kandoli. ये पोयता की वेस्ट कलेक्ट जाता हो ना तो ये पोयता त्यांची नोंद राहा आणि अशें जायना. गोंयभर तुम्ही वचत, if you cross the bridge on the other side, you will see all waste being thrown here and there on the main road. कोणाकूच पडोंक ना. If you go to Mapsa, which is the center of Bardez, which is the center of North Goa. श्रीपाद भाऊ हिंगा हांव तुमचे कडेन मागता, तुम्ही हो विषय घेवचो, सीएमा कडेन घेवचो, जे अध्यक्ष जाला तेजे कडेन घेवचो की म्हापसा तुम्ही बेश्टे वचून एक नॉदर मारा आणि नॉदर मारून तुका दिसतले की उणे 30-40 ट्रक गार्बेजचो असो दिसतलो तुका म्हापसा. तो सकाळी सेम वेस्ट हा सांजो येतो आता, दुसऱ्या दिसा वचत जाल्यार थिंगा एंड जाला. पण कोणाक काय पडना वचोंक ना. आमी म्हणटा म्हापसा सगळ्याक व्हडलो बाजार, म्हापशान ट्रेडिशनल मार्केट, थिंगा फिश मार्केट आहा, वेजिटेबल, आख्खे गोंयचे नॉर्थ गोवाचे लोक थिंगा शिक्षणाक वयता, एड्युकेशनाक वयता. दे गो इन द स्कूल्स, कॉलेजीस, प्रायमरी, प्री प्रायमरी पासून म्हणजे कॉलेज सेक्शन पासून हायर सेकंडरी, बट इट इज द सेम. म्हणजे वेस्ट इज ओनली accumulating in the city. It is very sad. कोणाकूच काय पडना वचप ना. त्या खातीर गोवा इज not a favorite destination among the tourists anymore. मुखाल्ल्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत आपूण परतून पेडणेच्या अनुभव रावतलो अशी घोषणा पेडणेचो आदलो आमदार बाबू आजगांवकारान केल्या. पेडणे एके कार्यावळी उपरांत बाबू उलयतालो. आयकात ताचें म्हणणें. 2027 पेडणेच्यान विधानसभेची वेंचणूक लडोवपाची घोषणा आदलो आमदार आनी मंत्री बाबू आजगांवकारान केल्या. बाबूच्या घोषणे उपरांत सध्याचो पेडणेचो आमदार प्रवीणाक विचारल्यार तो सांगता येता तितल्यांकूय येवनी आपूण आपलें काम चालू दवरलां खंय. पळयात. 2027 हांव 100% पेडण्या उबो रावतलो. लोक आतांच गडबडल्या काही आनी तेजे वयल्यान फेक न्यूज घालपाक सुरवात केल्ली म्हणून लोकांनी हेजे भितर बळी पडचे न्ही. 100% हांव पेडण्या उबो रावतलो. सो मस्ट गोवा. मला आनी कोणी म्हाजें काम हांवें चालू दवरलेल्या. नो कमेंट्स दवरता बाबू. चॅलेंज ताका मेवली आहा न्हू. काय उलोवपाचें ना. ताका येता जाल्यार येवनी म्हणटा तुमी न्हू 27 मागीर येता तितल्यांक येवनी मरे. आय एम डुईंग माय वर्क. तिवचले नगरपालिकेचो नवो नगराध्यक्ष म्हणून ज्येष्ठ नगरसेवक विजयकुमार नाटेकर हांचें नांव निश्चित जालां. मंगळारा साखळे रवींद्र भवनात जाल्ल्या बसकेत मुख्यमंत्री दो. प्रमोद सावंत आनी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकाच्या हजेरेत दिवचल नगरपालिकेच्या नगराध्यक्ष पदाचो प्रस्न सुटावो जालो. ह्या बसकेत आमदार चंद्रकांत शेटये तशेंच 14 नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. म्युनिसिपालिटीच्या आमचे दोतोर आसा नवनिर्वाचित अध्यक्ष बाब दामू नायक, त्यांच्या सगळ्यांच्या एकमतान आमचे नाटेकार जे कावन्सिलर आसा हांकां बिचोलेचो नगराध्यक्ष करपाच्या पार्टीन ठरयला. बिनविरोध आतां वचून तो फॉर्म भरतलो आनी फाल्यांच्यान नवनिर्वाचित नगराध्यक्ष बाब नाटेकाराची निवड जाली. सर्वांगीण विकास जावचो आनी पार्टीचे कार्यकर्ता त्या कार्यकर्त्याची दखल ही पार्टी घेता. हे आतां पर्यंत म्हज्या पद्धतीन विश्वास गांवकार तशेंच आमचे सगळे 14 कावन्सिलर आसले आनी ही आज जी तुमकां खबर आसा जी आमी निवड केल्ली आसा ही पार्टी खुबशे पॅरामिटर्स घेवन केल्ली आसा. सगळ्या कावन्सिलरा कडेन पार्टी उलयल्ली आसा, 1 to 1 उलयल्ली आसा आनी मागीर डिस्कशन जाल्लें. आनी हे डिस्कशन करतना आमच्या अध्यक्षान इतकेंच सांगलें की फक्त एकच क्रायटेरिया ना की बाबा कोण जावपाक जाय हो ना. म्हणजे कावन्सिलरांची पसंती ती एक क्रायटेरिया, पार्टीचें काम, लॉयलिटी, बाकी पब्लिकाचो सूट, अशे सगळे क्रायटेरिया मेळून आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन अध्यक्षाक आमदाराक सगळ्यांक बरोबर घेवन आमचें एक नांव डिसायड केल्लें आसा. ते आमचे वॉर्ड 1चे कावन्सिलर आमचे नाटेकार विजयकुमार नाटेकार. आनी सुखद धक्को म्हणटा आसा. हांव
जे सादारणसो कार्यकर्ते नगराध्यक्ष केला म्हणून हांव सगळ्यांचे आभार मानता. मुख्यमंत्री, आमचो अध्यक्ष दामू नाईक, आमचो आमदार आनी आमचो डिव्हिजनचो अध्यक्ष उत्सव पाटणेकार आनी माजी अध्यक्ष विश्वास गांवकार. तशेंच खूब जाणांनी म्हाका बरें मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट केला. ताकाय धन्यवाद. सगळ्या नगरसेवकांक नगरसेविकांक हांव धन्यवाद दिता. आणि वार्ताहर जे तुम्ही आसा तुमकांय मनांतसून धन्यवाद म्हणटा की आमचो दिवचो बरो रिपोर्ट येवन बरें काम आमचे कडेन जावनी तुमचे कडेन अशें करता. लोकांचो म्हाका सगळ्यांचो मनांतसून सपोर्ट आहा. सगळ्या नगरसेवक एकठांय दवरपाक तुमी कितें करतले? आमी सगळ्या नगरसेवकांक घेवन काम करून आनी दुसरी प्रत्येक नगरसेवकाची जबाबदारी घेतली. गोंयचे फामाद कलाकार लक्ष्मण पै फोंडेकार हांची आयज जन्मशताब्दी. लक्ष्मण पै फोंडेकार हांचो कलाकृतींत व्हड वांटो आसा. 1977 ते 1987 मेरेन तांणी गोवा कॉलेज ऑफ आर्टांत प्राचार्याचें पद सांबाळिल्लें. तांकां भारताचो तिसरो सगळ्यांत व्हडलो नागरी पद्मभूषण पुरस्कार आनी हेर पुरस्कारूय फावो जाल्ल्याचें कळटा. फाटल्या कांय वर्सां सावन तळसाजोर मोतीडोंगर हांगासर आशिल्ल्या उदकाचे टाकयेचे छप्पर मोडून पडिल्ले. हे विशीं गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसिद्ध केल्ली. ते प्रमाण भौशीक बांदकाम खात्यान टाकयेचे पुनर्बांदणेच्या कामाक सुरवात केल्या. हाका लागून मडगांव नगरपालिकेचो नगरसेवक कामील बरेटोन उपकार आटयल्यात. हाजेर आमकां खूब वर्सां जालीं आमी ल्हानपणी खेळटाले आनी ही टँक बांदल्यार चांगले भशेन 45 इयर्स तेजे कडेन मायज जाली. आमी तेन्ना ल्हान आसतना हांगा खेळटाले आनी आज पळोवपाक गेल्यार ही जेन्ना आमी फाटीं आवाज केलो आमच्या गोवन न्यूज पेपरार हाडले आनी इवन चॅनलार दाखयले आनी आवाजाचेर आज हे आमकां दिसून येयलें की आज ही पयले अख्खो थाळ जो टाकयेचो एक थाळ दोन भाग ते तितले एक भाग तो मोडून उडयता. कित्याक लागून हांकां एक उदकाचेर हे आख्खे वयर लोकांक 70-80 लोकांक हांगा वयर रावता ते लोकांक उदक हांगच्यान पंप मारून उदक सप्लाय करता. आतां प्रॉब्लेम कितें जातलो, हे उदक हे जालें जाल्यार ती एकी टांकी चलतली. ती टांकी म्हणल्यार आतां ही रिपेर केले बगर ती उदकां हें करपाक मेळपाना, ती मोडपाक मेळपाना. सो हांगा हे बेगीचे बेगीन हात घालून ही बेगीची बेगीन बांदपाक पडटली आनी तेन्ना हे लोकांक उदक मेळटलें. नाजाल्यार लोकांक हाल जातले. आनी दुसरी म्हणल्यार आमी हो आज इश्यू केल्लो फाटीं आनी बेगीचे बेगीन आमच्या गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंतान खरें म्हणल्यार बरो इनिशिएट घेतलो. कित्याक हो PWDचो मिनिस्टर आनी ताबडतोब हें करून आज आमचे वॉटर सप्लाय PWD आमचे डिव्हिजन 9 हाचेर तेंचेर जावं इंजिनियर येवन आज खरें म्हणल्यार त्यांनी बरें काम केलें की बेगीन ताबडतोब ते वयले ताळ मोडून आज भितर उडयल्ले आहा. कुडचड्या शिवाजी चौक वाठारांत पुलिसांनी गांजा जप्त केलो. 4 वरांचेर गांजाची तस्करी जावपाच्या संशया वयल्यान सांपळो रचून कुडचड्या पुलिसांनी ही कारवाय केली.
कुडचड्या शिवाजी चौक वाठारात पोलिसांनी धाड घालून 87 ग्राम गांजा जप्त केलो. सांजेच्या 4 वरांचेर गांजाची तस्करी जावपाचो संशय आणि सुत्रांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती वयल्यान सांपळो रचून कुडचड्या पोलिसांनी ही कारवाय करीत कुडचड्या शिवाजी चौक वाठारात 87 ग्राम गांजा जप्त केलो. आम्ही आता कुडचडे पोलीस स्टेशन आज एक कुडचडे एरियेत इन्सिडेंट झाला म्हणल्यार पोलिसांनी कुडचडे पोलिसांनी गांजा जप्त केला. तो जे शिवाजी चौक एरिया प्रेमायसीचा तो गांजा आज मेळालो होता आणि अरावंड 87 ग्राम त्या प्रमाणे कुडचडे पोलिसांनी म्हायती दिली. 87 ग्राम आसा ह्या बद्दल जो PI आसा कुडचडेचो कारण चव्हाण विस्तारले हो ह्या बद्दल तुमकां म्हायती कशी दिली. तेन्ना हांवें अरावंड 4 सुमार तेंकां बायबल जाल्यार ह्या बद्दल फोन येयलो. तेजे नंतर तेंची टीम ती त्या स्पॉटार वचून पंचनामा करून तो गांजा आसा तो जप्त केलो आनी हेजी फुडली चौकशी सद्या कुडचडे पुलीस करता. हांव गोवमेंटल पुलीस ऑफीस कुडचडेच्या सुत्तामेन. फाटल्या कांय दिसांच्यान दिवचल शारांतल्या धबधबो वाठारांत दहशत घाल्ल्या बिबट्याक धरपाक रान खात्याक एकदाचें येस आयलें. रान खात्यान लायिल्ल्या पांजऱ्यात आयतारा रातीं हो बिबटो अडकलो. मजगतीं फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत रान खात्यान जो बिबटो धरिल्लो त्याच वाठारांत आयतारा रातीं आनीक एक बिबटो पांजऱ्यात अडकल्ल्यान धबधबो वाठारांत आनीक बिबटे आसूं येता असो दुबाव आसा. खूब 1-1.5 वर्सांनी एक बिबटो धरलेलो ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सांगल्या बरोबर. आनी तसोच पळय जाल्यार राती 1-2 दीस जाले हें घातलेलो तुका पाजरो घातलेलो. म्हाका रिपोर्ट दिल्लो तांकां हांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान पाजरो घातलेलो. हांगासर ही भुरगीं बीन भोंवता मात ताका लागून भंय दिसतालो. ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक बरें काम केलें की काय सांगना बरोबर ताबडतोब येवन तें पाजरो घातलो आनी दुसरे दीस तो बिबटो पडलो. म्हणजे काल राती पडलो बस. आतां म्हणजे हांगासर मातसो भंय कमी जालो. नाल्यार लोक भियाताले हांगासर भायर सरपाक. ल्हान भुरगीं खेळटालीं आनी कितें ताका लागून म्हणटा ते आतां मातसो लोकांक भंय कमी जालो. तरी आसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगासर बारीक नजर दवरून केन्नाय घेवन कितें परत तर दियेत जाल्यार नजर दवरची आनी स्थानीक लोकूय तांकां सांगताले की बाबा येयला जाल्यार. त्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बरें म्हणजे तेंच्यांनी बरें काम केल्लें आसा. सांगना बरो येता ते केन्नाय. दिवचल शारांतल्या धबधबो वाठारांत भर लोकवस्ती लागीं दहशत घातिल्ल्या बिबट्याक धरपाक निमाणे रान खात्याक येस आयले. रान खात्यान लायिल्ल्या पांजऱ्यात आयतारा राती हो बिबटो अडकलो. बरोबर 1 वर्सा पयलीं म्हळ्यार फाटल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्याचे 13 तारखेक ह्याच धबधबो वाठारांत एका बिबट्याक धरपाक रान खात्याक येस आयिल्ले. फाटल्या वर्सा बिबट्याक धरले उपरांत थंय निर्माण जाल्लो भंय कांय प्रमाणांत कमी जाल्लो. मात कांय म्हयन्या उपरांत परत धबधबो वाठारांत बिबट्याची दहशत वाडिल्ली. ताका लागून लोकांक मदीं भंय पातळिल्लो. मजगतीं 2 फावटी धबधबो वाठारांत रान खात्यान पांजरो लायिल्लो. मात बिबट्याक धरपाक येस येवंक नाशिल्लें. 2 दिसां पयलीं परत एक फावट धबधबो वाठारांत बिबट्याची दहशत वाडिल्ली. एका घरांतल्या CCTV कॅमेऱ्याच्या फुटेजी वयल्यान हो बिबटो धबधबो वाठारांतल्या लोकवस्ती लागीं भोंवता अशें स्पश्ट जालें. हे विशीं रान खात्याक कळटकीच 2 दिसां पयलीं रान खात्यान धबधबो वाठारांत भर लोकवस्ती लागीं पांजरो लायिल्लो. आयतारा राती हो बिबटो ह्या पांजऱ्यात अडकलो. रान खात्याक म्हायती मेळटकीच आयतारा मध्यान राती येवन रान खात्यान ह्या बिबट्याक धरून ताका बोंडला व्हेल्ल्याचें कळटा. मजगतीं 1 वर्स जाता थंय आसा धबधबो वाठारांत आनीक एक बिबटो पांजऱ्यात अडकिल्ल्यान लोकांचो भंय अजून लेगीत कमी जाल्लो ना. ह्या वाठारांत आनीक बिबटे आसूं येतात असो भंय थळावे लोक उक्तायतात. रान खात्यान ह्या धबधबो वाठारांत नदर दवरची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या.
गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से अपने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारुल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है.